आयचो पत्रकार दिन हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या विद्यार्थी बंधू भगिनी आणि गेस्ट हे सगळ्यांचे हांव काणकोण कलाकार संघातर्फे हार्दिक स्वागत करता आणि त्या वेळार आमचे मदीं ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित प्रमुख पाहुणे म्हणून काणकोणच्यो नगराध्यक्षा सौ सारा नायक गांवकर आमकां आज सन्मानीय अतिथी म्हणून काणकोणचे उपजिल्हाधिकारी सन्माननीय श्री मधु नार्वेकर बाब त्याचबरोबर काणकोणचे मामलेदार मनोज कोरगांवकर हांगा उपस्थित आसात। ह्या वेळार हांव काणकोण कलाकार संघाचे अध्यक्ष भवेश बोरकार सतीश सजीव सगळ्या मान्यस्ताक विनंती आसा की तांणी माचयेर आसनस्थ जावचे। काणकोण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष श्री भवेश बोरकार हांकां विनंती आसा की तांणी सगळ्या मान्यवरांक घेवन माचयेर येवचे। कला क्रीडा आरोग्य अशा क्षेत्रातल्या सामाजिक योगदान दिवपी विभूतीचो पत्रकार दिसा त्या निमतान सत्कार घडोवन हाडटा। ह्याही वर्सा काणकोणची आरोग्य संपदा अबाधित दवरपी 7 डॉक्टरांचो सन्मान ह्या वेळार आमी करतले। चड वेळ घेयनासतना काणकोण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष भवेश बोरकार हांकां विनंती आसा की तांणी सगळ्या मान्यस्ताचे स्वागत करचे। हांव मल्लिकार्जुनाक वंदन करता। दर वर्सा प्रमाणे काणकोण पत्रकार संघ टिळक पुण्यतिथी मनयता। आमचे महान पत्रकार टिळक हेची याद काडटा। आमी आमच्या ज्येष्ठ पत्रकारांकडल्यान शिकलेले आसात। टिळक पुण्यतिथी मनयतना आमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत जेणें काम केलां जावं सरकारी ऑफिसर जावं किंवा अन्य क्षेत्रांतले तेंचे आमी गौरव करता। ह्या कारणां खातीर की तांकां फुडें स्फूर्ती मेळची काम करपाक आनी काम करपाक। अशी करतना पयलीं सगळ्यांचे हांव तुमचें स्वागत करता। आमचे भितर आज एक रती महारथी अशी सगळे आसात। नायक पिक्चर कोणी पळयलें बाबा? नायक पिक्चर कोणी पळयला? सगळ्यांनी पळयला। नायक पिक्चरांतलो जो हिरो आशिल्लो अनिल कपूर तो एक रोखठोक भुमिकेत म्हणून सगळे ते आवाज जाल्लो तसो रोखठोक भुमिका दिवपी आमचे भितर एक ऑफिसर आसा आमचे काणकोणकारां खातीर उबारताना दिसता म्हाका सर मधु नार्वेकर। तुमी अशी भुमिका घेता आमी खूब ऑफिसर पळयला प्रेशर आसता ही काबस्तान तुमी करता। काणकोण पत्रकार संघात तुमच्या मनाक हातांतल्यान येवपाक दिता तुमकां। दुसरो आमचे बरोबर गेस्ट आसा सर मनोज कोरगांवकर। सराची खासियत आसा कितले व्हडले मोब येवनी कितले व्हडले आक्रमक जावन मोब येवनी तो डावन टू अर्थ मनीस जावन सामको टी-शर्ट जाल्यार टी-शर्ट घालून आसता ते लोकांक भितर वयता आनी ताका बाबा शाण्या करून समजून शांत जाता। ते 50% नदीतय शांत जाता। आमी कितले एग्जाम्पल या काणकोणचो नगराध्यक्ष फर्स्ट सिटीजन ऑफ काणकोण सारा शंभर नायक देसाय एक ल्हान वयाचेर काणकोणची फर्स्ट सिटीजन म्हणून ते कागो सांबाळटा गोड उलोवन आनी ज्यो काणकोणचो डेव्हलपमेंट आसा तो फुडलो एकंदर डेव्हलपमेंट आसा फाटलो नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकर हेचे फाटल्यान जो डेव्हलपमेंट करपाचो ध्यास तेणी घेतलेलो आसा आनी ते ध्यास घेवन ती फुडें वयता। सभापतीच्या आशिर्वादान हो सगळो डेव्हलपमेंट जाता काणकोणचो। मॅडम तुमकां येवकार। तशेंच आमचे भितर सरकारमंत्री आसात डॉक्टर दिनान देसाय डॉक्टर मारियानो डॉक्टर अमन प्रभुगांवकर डॉक्टर रघुनाथ भट डॉक्टर देविका लवंडे डॉक्टर अनंत सावंत प्रशांत कोलकर सर यांचे आनी वर्षा मॅडम सगळ्यांचे आमी स्वागत करता। सगळे भुरग्यांचे हांव स्वागत करता। पत्रकार आमी काणकोण पत्रकार संघातर्फे फर्स्ट एक्चुअली आमचें प्लॅनिंग आशिल्लो की किडनी कॅम्प घेवपाचो कित्याक अशें गोळ आसा की काणकोणाकच किडनी पेशंट आशिल्ले मातशें चलतालें पूण आतां तसो गोंयभर किडनीचे पेशंट आसले पूण चडांत चड काणकोण म्हणलें की लोक सोडून सुद्दां लग्न करून दिवपाक भिताले कित्याक आमकां किडनी फेल जाता म्हण लोकांक। आमी ह्या कारणान लागून किडनीचो विशय हाती घेवपाक गेलो। किडनीचो कॅम्प घेवपाक पयलीं आमी प्रशांत बाबा मेळ्ळे। प्रशांत बाबान सांगलें खरो
त्या तरेन मशिनरी जाय, डॉक्टराची स्पेशली टीम जाय, ते आमकां शॉर्ट टायमा भितर पॉसिबल जायना दिलें. ह्या गोष्टी खातीर 3 ते 4 म्हयने प्रिपरेशन लागता अशें ताणें सांगलें. तेन्ना आमी फक्त किडनीचेर अवेरनेस टॉक जे भुरग्यांक जाय, काळाची गरज आसा, किडनी फेलियर कित्याक लागून जाता आमचें जावप ना, त्या खातीर आमी फक्त ह्या फावटी टॉक दिला. पूण किडनीच्या संबंदान आमी कॅम्प हेजे फुडें काणकोणाक करतले. आमी चडशीं भुरगीं आसा, स्टुडंट्स आसा. पत्रकारिते बद्दल तुमकां सांगपाक म्हणल्यार पत्रकारिता पयलीं अशें आशिल्लें की मुद्दम सांगता आनी परत परत सांगता वयत थंय. गेले 20-25 वर्सां पयलीं अशी पत्रकारिता आशिल्ली. कोण आमचे ज्येश्ठ सगळे जाण आसा तांकां अनुभव आसा. आमी म्हणटून नवीन येयल्या 15-16 वर्सां पयलीं पयल्या. एक कितें इन्सिडेंट जालो की फोटो काडटाले, तो फोटो रिलाचो कॅमेरा आसतालो. तुमी आयकला आसतले भुरग्यांनी रिलाचो कॅमेरा केन्ना पयला? रिलाचो कॅमेरा आशिल्लो. ते रील काडटाले, काणकोण मडगांव लॅब नाशिल्ले, पयलीं कितें येवपाशिल्लें ते धाडटाले. तो अर्जंट आसल्यार मोटरसायकल पायलट करून दिनेश बाबे घेवन वयतालो. थंय पावता म्हणल्यार ती रात जाताली, तेची नॅगेटीव जाताली. दुसरे दिसा ते स्प्रिंट आनी तिसरे दिसा तो छापून येतालो. तशी हो प्रोसेस आशिल्लो. आज इन्सिडंट जातकीर परत बी छापून येतालो पेपराचेर. पूण आतांचो जमानो आसा क्लिक एंड सेंड. वॉट्सएप तुमकां खबर आहा न्ही, इतली फास्ट यूज जाल्ले आहा. इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या क्षेत्रांत कॅरियर तुमची पत्रकारितेच्या क्षेत्रांत करपाक जाता. सोशल मिडिया जर्नलिझम जे आसा ते घातक जर्नलिझम अशें आमकां दिसता पत्रकारांक. कित्याक हितूंतल्यान जास्त फेक न्यूज स्प्रेड जाता. ताका लागून पत्रकारांची जबाबदारी आसा. आमकां खंयचो न्यूज येयलो आमी व्हेरीफाय करून आमकां ब्रेकींग करची पयलीं आमी 10 फावटी विचार करता. लोकां कडेन सारकी म्हायती पावप इम्पॉर्टंट म्हणून हे एका सोशल मिडिया जर्नलिझम एक एकदम घातक आसा सद्याच्या परिस्थितींत म्हाका दिसता. पत्रकारांची खरी परीक्षा जाली ती कोविडाच्या काळांत. आमी सगळे जाण लॉकडावन म्हणटाले. आमी एक कोणीच आमचे डे 1 सून आमी फिल्डार आशिल्ले. कित्याक लोक सगळे बंद घरांत आशिल्ले, लोकांच्या हातीन मोबायल आशिल्लो, फेक न्यूज स्प्रेड जाताले. ताका लागून लोकां कडेन खरी म्हायती दिवपाची आमची तेन्ना परीक्षा आशिल्ली. ती परीक्षेंतल्यान हांव पार पडलेलें आसा. हांव चड उलयना, आमचे वक्ती उलोवपाचें आसा. सगळ्यांक परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत करता आनी देव बरें करूं. रश्मी नाईक विनंती करता. रश्मी नाईक आणि त्यांचे पुष्पवृत्तीतून स्वागत करते. मधुबाबू नार्वेकर मेळ्यात, काणकोणचे उपजिल्हाधिकारी. काल आज पावस भरपूर पडटा. पावसान खुबशे हें केला. पूण दोनूय आपत्कालीन यंत्रणाचे खूब चावे आमचे कडेन आज आमकां गेस्ट म्हण लागले. तातूंतले मधुबाबू नार्वेकर, तांचे हांव फुलांनी स्वागत करपा खातीर शुभांगी विनंती करता. काणकोणचे मामलेदार तहसीलदार RBS कोमरबंद का बोला बेडोती शुभांगी रश्मी तसेच काणकोण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष भवेश बोरकार आणि सचिव सुभाष माले यांना फुला भेटून फुलांनी स्वागत झाले आसा. काणकोणात किडनीची समस्या खूप वाढल्या आणि हाका लागून गेली 10 वर्सां काणकोणकारांक लोक चलयो दिनात आणि काणकोणच्यो चलयो लोक व्हरनात अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या किडनीक लागून. तेन्ना ह्या किडनी समस्येचेर आमी मातसो वावपूक करपा खातीर आनीक जागृताय करपा खातीर आमचे काणकोण सामाजीक आरोग्य केंद्राचे ब्रदर आनीक फ्लॉरिंग नायटिंगेल एवॉर्डी श्री प्रशांत फलकार आमचे मदीं आसात. ह्या वेळार ताणें आपले हांगा किडनी समस्या काणकोणाक ज्यो किडनी समस्या उद्भवतात ताचे वाटे कारणां आनीक थोडक्यात आकलन करचे. श्री प्रशांत फलकार. स्टेजीर आशिल्ले सगळे मान्यवर, उपस्थित सगळी मुखार आशिल्ले डॉक्टर्स, स्टुडंट्स आणि सगळे मानेस्त लोक, हे सगळ्यांक नमस्कार करतात. आमची मदीं डॉक्टर्स आसात, डॉक्टर रघुराम भट बी आसात. हेय बी तुमकां म्हायती दितले रिगार्डिंग हीज अ नेफ्रोलॉजिस्ट आणि किडनी ट्रान्सप्लांट करपाचे एक्सपर्ट इन मारगांव हॉस्पिटल. हे आमचे मदीं आसात, तेय तुमकां म्हायती दितले. पण म्हजी एक
हांव एक हॉस्पिटलांत सद्या एक 34 वर्सांचो अनुभव घेवन आसा आनी त्या अनुभवांतल्यान आमकां कितें कितें जाणीव येता ह्या किडनी पेशंटांतल्यान आनी ही जागृती कशें भशेन जावपाक लोकां कडेन कशें हेल्थ एड्युकेशन वचपाक जाय ह्या बाबतींत इन थोडक्यात टायम तरी थोडो दिल्लो आसता थोडक्यात हांव तुमची मदीं हें मांडपाचो प्रयत्न करता आमकां कशी कशी डिफिकल्टीज आमचे हितून येतात हांव सद्या आतां कॅज्युअलिटी हांव काम करता इन काणकोण हॉस्पिटल एक सांगपाचें म्हणल्यार 2003 डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिस गोवा मेडिकल कॉलेज आयसीएमआर आणि ऑक्युपेशनल हेल्थ इन्स्टिट्यूट्स गुजरात हांगच्यान एक टीम आयिल्ली त्या टायमाचेर म्हाका दिसता आमचो एमएलए इजदोर फेर्नांडीस आशिल्ले आनी तेणी हे सगळी टीम तयार केल्ली आनी म्हाका दिसता आजचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे त्या टायमाचेर आशिल्ले आनी हे सगळे त्या टायमाचेर तेणी एकत्रीत करून एक टीम गुजराता साकून आयिल्ली डॉक्टर्स आयिल्ले फ्रॉम गोवा मेडिकल कॉलेज फ्रॉम DHS अशी 32 जाणांची टीम आशिल्ली आनी त्या टिमी भितर म्हाका एक डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिसान म्हाका थंय नॉमिनेट केल्लो फ्रॉम गोवा रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून आनी ह्या टिमी बरोबर एटलिस्ट 3.5 म्हयने हांवें तें काम केलें फ्रॉम खोलान टू पोळे इतले आमी त्या टायमाचेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आनी प्रत्येक पेशंटा कडेन आमी गेल्ले त्या टायमाचेर एवरेज अशे 37 पेशंट्स आमी डायलिसीस जे पळय घेताले किडनी पेशंट त्या पेशंटाच्या घरा कडेन गेले जे आतां भवेश बोरकरान सांगलां हे बरें हाय टास्क आसा आनीक बरें घेवपाचें बी आसा कित्याक त्या टायमाचेर ज्या तरेन आमी पेशंटाची इन्व्हेस्टिगेशन करताले ते अशें आसा एक म्हाका दिसता एक इन्व्हेस्टिगेशनाक फाटल्यान कमीत कमी 15 ते 20 हजार लागताले हे गोवा गव्हर्मेंटान कंप्लीट इन्वेस्ट केल्ले इट इज अ हाय फायनान्शियल एड जाय तेका एक्सपर्ट जाय तेतून भितर एक सांगपाचें तुमकां मुद्दो सांगता मुद्दम करून सांगता की तेतून भितर आमी अशी एक प्रत्येक घरा जेन्ना पळय किडनी पेशंटाक गेल्ले एक रिप्लेस करून किडनी पेशंट केन्ना आपल्याक ब्लड दिना कित्याक ऑलरेडी तेजी ब्लड कमी आसता हेमोग्लोबीन सामकी लेस जाल्लें आसता 6 मागीर तेतून 5 जाल्ले आसता 4 आसता 6000 दिना चडांत चड लोक म्हजे वळखीचे आशिल्ले कारणान हांव तेंचे मदीं समरस जातालो एक 15 cc ब्लड काडचे पडटाले सगळी ब्लड प्रत्येक टेस्ट ट्यूबाक घालचे पडटाले एक घरांतले कंप्लीट इन्व्हेस्टिगेशन कशें करून करताले तेजी घरांतली भात जें आसा जेवणाची शीत तो किती उदक पिता खंयची उदक पिता नळाची पिता तेजी टेस्टिंग इन सगळी टेस्ट ट्यूबां कलेक्ट करताले इवन शेणाची तर घर आसा कोणाची शेण बी काडटात तेजी खवळी काडटाले भोयरोम तर वयर आसा भोयरोम काडटाले वणटीची जर जी पळय हें आसा माती आसा ती माती काडटाले जर तो खंयचे कडेन रावता ते काडटाले एखादें तो परमिशन दिता जाल्यार तेजे केंसाचो नमुनो घेताले तेजी स्कीन आसा जाल्यार स्किनीचे अशें करून खरवटून ते काडटाले अशें करून लॉट ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन एक पेशंटा फाटल्यान 15-20 सुमार इन्व्हेस्टिगेशन खूब अशें आसात आनी तेजी हिस्ट्री आसताली एक घरा फाटल्यान कमीत कमी आमकां एक तास तरी लागतालो एक तास इतलें आमी इन्व्हेस्टिगेशन करून तेजी आमी हें केल्लें परत आमी रिव्यू करताले फ्रॉम गुजरात टीम 3 खेपा आयली आमचे बरोबर रिव्यू करपाक आनी आमचे कडेन रिव्यू घेताले तुमकां कितें दिसता ह्या पेशंटाक अशें करून किडनी पेशंट काणकोणांत जावपाचें कारण कितें अशें करून रिव्यू घेता बाकी डॉक्टर्स बी उलयताले आनी तेय उलयताले तेतून भितर एक अशें आयलें की आमचे काणकोणचे लोक चड अशे जे मागाशिल्ले लोक आसात हे आसात ते लोक चडांत चड गांवठी वखदी घेवप ह्या हितून स्ट्रेस जालो चडांत चड स्ट्रेस तेतून जालो डॉक्टरांक तुमी खबर आसतलें ह्या तरेन जे पळय पेशंट येतात ते पेशंट अशें करून गांवठी वखदां नाजाल्यार आनी कितें एक्स्ट्रा मेडिसीन पेन किलर हे ते बी घेवन ह्या हेजेर चडांत चड स्ट्रेस जाल्लो पूण मागीर लास्ट पसून तो इन्व्हेस्टिगेशन रिपोर्ट आमकां मेळत ना खंय तरी गडप जालो पूण आयज ह्या टायमाचेर अशें दिसता की खंय तरी हेची इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय हें जावपाक जाय आज ह्या टायमाचेर आमचे डायलिसीस जे पळय आसात ते पेशंट आसात 92 पेशंट डायलिसीस घेतात 967 डायलिसीस जातात पर मंथ ह्या म्हयन्याचे जुलय म्हयन्याचे 967 डायलिसीस जातात पर पेशंट एक पेशंटा फाटल्यान जर समज 20,000 जाल्यार 15 ते 20,000 जर खर्च जातलो कितलो गव्हर्मेंट एक्सपेंडिचर करतो तुमकां कळटलो राउंड अबाउट टेंटेटिव्ह इन द मंथ ऑफ जून जर तो सरासरी आमी एवरेज काडली 187 पेशंट किडनी पेशंट आसा काणकोणांत किडनी पेशंट जे डायलिसीस केला पर एवरेज राउंड अबाउट आमी घेवपाक एक 300 पेशंट आमचे किडनी पेशंट काणकोणा अशे दिस इज अ करेक्ट फिगर आमची जो पळय डेटा आसा त्या टायमाचेर आमी डेटा काडनाशिल्ले त्या टायमाचेर आसा आयलो पेशंट ट्रीट केलो आतां आमी डेटा सगळो कंप्युटरायज केल्लो आसा
जो पेशंट येता ते डायग्नोसीस चॅक जाता, सगळें करून जाता. म्हणटकीच एक कितें जाता, सगळे डेटा आमकां मेळटा आनी पेशंटा कडेन वचपाक जाता. आतां जेन्ना आमी पेशंटा कडेन सगळे डेटा आसा तो आमी एक्सपोज करूं शकना. इज अ पेशंट रायट, तो आपल्याक आसतना आपल्या सांगलें काय म्हणटलो हें आमी सांगूंकूच शकना. म्हणटकीर हेतून डिफिकल्टी तयार जातली. त्या खातीर आमी गव्हर्मेंटाची मदत घेवपाची अत्यंत गरज आसा. एक पत्रकार संघ नाल्यार आनी डॉक्टर आनी मनीस हें करूं शकना. गव्हर्मेंट आनी बाकीचे लोक युनिट तयार जावन तर हें जालें आनी तेका इन्वेस्टिगेशन भरपूर आसा. पेशा कडेन जें पळय आमी इन्वेस्टिगेशन केल्लें त्या टायमाचेर कशी कशी हिस्ट्री घेतिल्ली पेशंटाची, एक 10 पानाची एक बुकलेट आशिल्लें, 10 पानां तितलें बबेशा कडेन दिली. बबेश सामकें आश्चर्यचकित जालो, इतली इन्वेस्टिगेशन तुमी केल्लें. म्हणजे जी सगळी थेरी म्हजे कडेन आसा हें हांवें जपून दवरली. म्हणलें ही केन्ना तरी यूज जातली आमच्या काणकोणकारांक. कित्याक म्हाकाय बी अशें मनांतल्यान दिसता की हें काणकोणकारां खातीर खंय तरी कितें तरी करचें. इवन आतां पसून हांवें बबेशा म्हणल्यार तर जाता तुमी फुडें वतात आनी हें आमी चलोवया. इवन तांणी ट्राय केल्ली युरोलॉजी डिपार्टमेंटाक कॉन्टेक्ट करून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक विश्वजिताक कॉन्टेक्ट करपाचें, पूण काही टायम लिमिटा लागून हें सादारण अशें जालें ना. म्हणटकीर हेतूंत खंय तरी आमची ह्या गव्हर्मेंटान आनी बाकीचे आमचे जे मानेस्त आसात, इवन डेप्युटी कलेक्टर आसा, मामलेदार आसात, हेचेर भर घेवपाची गरज आसा. कित्याक काणकोणकारां खातीर हें अत्यंत गरज आसा. सेकंड थिंग, जे पळय आमकां डायलिसीस पेशंट येतात आनी किडनी पेशंट आसात ते मोस्टली मागासिल्ले आसात. आमी कितें करना पूण मागासिल्लीच आसात. चड अशे भुरगीं यंग जनरेशन जायना सद्या तरी. हेतून यंग एबाव एज ऑफ 45 एबाव एज ऑफ 45 हे आसात. पूण हितून कितें आसा, जे पेशंट एक तुमची म्हायती खातीर सांगता, मागीर डॉक्टर बी सांगतलो, एक किडनी पेशंट जावपा खातीर एटलिस्ट 8 ते 10 वर्सां लागतात. आज तुमकां तर समज एक कितें एलर्जीक ड्रग दिलें, समज एलर्जीक ड्रग दिलें आनी तुमकां हानिकारक जालें, तें किडनी इफेक्ट जालें, आज तुका कांयच कळपाना, यू वील बी व्हेरी नॉर्मल. तूं एक 7-8 वर्सां नॉर्मल आहे, तुका आपल्याक सगळें बरें आसा, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ते 10 वर्सांनी एक दिसा जाणवतलें आपल्या मुतांत अल्बुमीन आसा, प्रोटीन आसा, आपल्या सिरम क्रायटेरियम वाडी आसा, अल्ट्रासाउंड केलें जाल्यार थंय आनी कितें तरी मेळटा, किडनी प्रॉब्लेम मेळटा, नाजाल्यार युरिया वाडिल्लें आसा, हें सगळें मेळटा. म्हजी एक तुमकां विनंती आसा, तुमी जर बर्थडे सेलिब्रेट करतात जाल्यार बर्थडे दिसा पयलीं नाल्यार त्या दिसा ही सगळी इन्वेस्टिगेशन करात. ब्लड युरिया करात, मूत तपासात, अल्ट्रासाउंड करात, हें तुमची सगळी करात. सो दॅट तुमकांय बी तुमी हेल्दी उरपाची, आपल्याक कितें प्रॉब्लेम आसा, कितें आसा तेंय बी कळटलें. आनीक म्हायती खातीर सांगता, आमचे तूं कॅज्युअलिटी खूब जाण पेशंट येतात. आमची तर हॉस्पिटलांची डेथ एवरेज म्हणत वर्सांतल्यान एक 7 ते 8 पेशंट आसात डेथ जातात कॅज्युअलिटी. जे भायर येता पळय न्ही, जे भायल्यान येता पेशंट, त्या पेशंटाची डेथ रेट आमचे जे पळय डेथ रेट काडटा सगळी विलेज लेवलाची, ती डेथ रेट 4 पटीन वाडिल्ली आसा. 4 पटीन जे पेशंट येतात. हांवें डॉक्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता, हेजेर बी इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा आनी तुमचे कडेन बी पेशंट पावत आसतले. कित्याक हे चडांत चड तेवटेच्यान मारगांव रेफर करतात. जे पेशंट येता न्ही आमकां, सांग रिसंटली पसून रिसंट सांग तुमकां आनी पयलींचे बी जे पेशंट आसा तेंची BP मेळना. पेशंटां तर हिस्ट्री विचारली, खंय तरी वखद घेतिल्लें, गांवठी वखद कितें तरी घेतिल्लें, BP मेळना. 3-4 सो लावप तेका आनी BP खंय तरी मॅन्युअल करपाची तयारी करप. एक टायमाचेर म्हाका जालें याद आसा, ह्या लास्ट इयराक कमीत कमी 4 ते 5 पेशंट ऑन द वे मेल्यात. ऑन द वे BP लो. जे पेशंट आमी रेफर केल्ले आसा पळय न्ही, ते एक तर आमी ताची फॉलोअप करतात. तांचे फोन नंबर आसता पळय, जे रेफर पेशंट आसता तांचे फॉलोअप नंबर आसता, मोबायल नंबर, आमी कॉन्टॅक्ट करतात. एक तर ते GMC डायलिसीस करतात. आमी समजायच येतात, अरे तूं आयलो आमकां खातीर, तूं डायलिसीस कित्याक पडलें? सो दॅट तेजी ब्लड युरिया आनी सिरम क्रिएटिनिन साम वाडिल्ली आशिल्ली, ताका खबर नाशिल्ली. आनी केसीस आमकां सापडटात एन्युरिया, सडन तेजें मूत स्टॉप जावप, मूत स्टॉप. पेशंटाक मूत जायना, केन्ना मुतिल्लो? राती मुतिल्लो, जायत न्ही, तांकांय ट्रिटमेंट जायना. सो वी आर रेफरिंग दॅट पेशंट. पेशंट खंय वता? लास्ट GMC पावता. हांगा येले जाल्यार तो पेशंट आमकां डायलिसीस करता सगळें, ते मागीर सगळी ताका सगळी सिस्टम घालून सगळी मागीर हांगा हाडटात. ओके, मागीर डायलिसीस मागीर काणकोण करतात. थोडे पेशंट त्या टायमा वयले मेले आसतले. 2003 ते आतां पर्यंत 31 वर्सां क्रॉस जाली.
जे पेशंट आसात ते थोडे डायलिसीस घेतात. डायलिसीस आर्टिफिशियल फिल्ट्रेशन, जे तुगे किडनी फिल्ट्रेट करूं शकना, तूं कितें खाता बिता ते फिल्ट्रेट करूं शकना, ते तूं किडनी डायलिसीस करूं शकता. त्या खातीर यंग जनरेशन आनी बाकीची जे पळय आसा तांकां एक म्हजी विनंती आसा, तुमी प्रिवेंट करपा खातीर मातशें थोडी तरी प्रिकॉशन घेयात. आपली इन्वेस्टिगेशन करात, आपले मूत जे पळय आसा ते रेगुलर चॅक करात. ब्लड युरिया सिरम क्रिएटिनिन केन्ना एक अल्ट्रासावंड, एक वर्सांतल्यान एक अल्ट्रासावंड करात, जेणे करून तुमकां कळटलें. जे हाय ब्लड प्रेशर आसा तेणी हाय ब्लड प्रेशर जे पळय आसा ते मातशें कंट्रोल करपाची शक्यता खूब अशी तेजे सारकी आसा. कितें करतात, आपूण हेल्थाचेर खूब नेग्लिजन्स रावता. प्रेशर रे एक गुळी घेतला तरी ते कितले आसता कांय कळप ना, आपल्या मातशें कलकल्ल्यान जाता, घाम येयल्यार जाता, काडली एक टॅबलेट तोंडाक घाली. पूण तो आसूं एक टेबलाचेर गॅस्ट आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं, खूबदां हें पळोवपाक मेळटा आमकां. अरे तुवें गुळी घेतली तर प्रेशर डावन आसूं नाल्यार हाय आसूं. एक प्रेशर हाय आसा म्हणल्यार मागीर किडनीच्यो पळय ब्लड सर्क्युलेशन आसा, ब्लड वेसल्स आसात, ते ग्लोमेरुलस आनी नेफ्रॉन्स जे पळय आसात ते डॅमेज जातात हाय ब्लड प्रेशराक. पूण आमी तेतून खूब नेग्लिजन्स रावतात. आमी तेतून आपली जिवाची चड अशी काळजीच घेनात. आपूण कितें करपाक जाय, कितें कशें करून करपाक जाय, इवन आतां गुगलाचेर सर्च केल्यार सगळें मेळटा. जे पळय डायबेटीक पेशंट आसात ते बी तशेंच सेम कंडिशन. आपल्या डायबेटीक आपल्या मातशें घाम येयल्यार जाता, डायबेटीक वायल्ड दिसता नाल्यार कितें जाल्लें आसता, एक डायबेटीक गुळी बॉल्सां उरतात ती काडली घेतली, चॅक ना कांय ना. डॉक्टरांनी हेजेर मातशें नमूद करचें, कित्याक तर हें सरासरी घडटा. आनी जेन्ना पळय पेशंट येता एक तर तेजी लो नाल्यार BP लो अशें करून पेशंट येतात, हे तेजी जे फ्लक्च्युएशन जाता हें डायरेक्टली इनवॉल्व. अशीं कारणां आसात. आतां इवन घोळ येवपाची पसून धरता भुरग्यांची सरासरी आमी एक्चुअली सगळीं हितून स्कूल आमी चॅक करतात, सगळे ओवरऑल तुमचे कडेन पळय पावले आसतले खूबदां एक्चुअली चॅक करतात. इट्स बिलो 10 एवरेज तर पयली 80% स्टुडंट गर्ल स्टुडंट्स मोस्टली बिलो 10 आसा. इट इज व्हेरी हानिकारक. हेचे फुडें तुमकां कितें डॅमेज जावपाची शक्यता आसा. ही सरासरी आसा, आमची एवरेज आसा, सी गव्हर्मेंट एवरेज ही आसा. हेतून काळजी घेयात. जी भुरगीं सकाळ फुडें च्या पिनासता येतात, घरा कडेन कितें करतात, ना मम्मी आपल्याक च्या नाका, आपूण कितें तरी खातलें, म्हणटकीर ह्या तरेन तुमी येतात. हांगा जी तर तुमी वचून रावतात कितलेशेच टायम एक 6 वरां मेळ्ळो, तुमी आपल्या डायटाचेर चड भर दिनात, पयस दितात सादारण अशें, आनी तेन्ना तुमची HP सदांच लेस आसा, बिलो 10 ही एवरेज आसा. आमी जी पळय स्टडी केल्ली आसा आमी सदांच तुमच्या स्कुलाचेर शेअर करतात. तेन्ना तुमी काळजी घेयात. ही एवरेज एनिमीक मनीस हो किडनी पेशंट जावपाक शकता एज फुडें, ही बी काळजी घेयात तुमी. आपली डायट आनी एक्सेसीव भायली खाण खायनाकात. आमची खाणा पसून जे पळय मिक्स केल्ले आसा थोडे एसीड हें करतात बारीक, जे बाकीचे जे पळय जिन्नस एड करता पळय ते खूब हानिकारक आसात आनी ते किडनीचेर डायरेक्टली एफेक्ट करूं शकतात. चड अशें प्रोटीन तुमी चड खायनाकात, चिकन भरपूर खायनाकात. चिकन खात जाल्यार तुमगे लिवर फॅटी लिवर जावपाक शकता, ग्रेड 1 जावपाक जाता, तेज नंतर 2 जावपाक शकता. प्रोटीन खूब स्टोर करून दवरपाक शकना लिवर, आनी फुडले कडेन तुमकां त्रास जातली तुमकां ते लिवर परत घेवपाक. लिवर कॅन बी जनरेट, पूण लिवर जनरेट करपाक मातसो टायम उबो जाता, खूब परत एक्सरसायज हे ते खूब आसा, हेंय बी करपाक. तुम कामणी बी जर सांगता, एक कामणी ते एक उरलें म्हणजे कामणीची जेन्ना वखद येता लिवर कॅन बी इजिली जनरेट जाता, म्हळ्यार परत रिकवर जाता, आशिल्लंच जाता. झाडां जेन्ना पळय घाय बारी आसा आतां झाड पटकन परत जाता, घाय जाल्लो तशें लिवर जाता. कामणीच्या वखदाक कितें जाता, एक 5-6 दीस मनीस आपल्या एलो मुतू जाता म्हूण सांगता, तो म्हणटा ना रे तूं हांगा वच न्ही, आपूण थंय वचून तुजे कडेन वचून आपल्यान घेतिल्लें वखद तें वचून घे. अशें नॉर्मली आनी बाकी डिजीज सोडून दी. नॉर्मली मनीस कामिणी घेतिल्लो कामिणी जाल्लो मनीस नॉर्मली कितले दिसांनी 15 ते 20 दिसांनी बरो जाता. इट कॅन बी इजिली रिकवर्ड. तो उदक दिता सगळें दिता, प्रोटीन चड खायनासतना रावलो नॉर्मली बरो जालो. पूण तो कितें जाता, जेन्ना वखद घेतिल्लें उरता पळय न्ही तेन्ना ऑलरेडी तेजे 15 दीस कवर जाता. तो म्हणटा आपूण नॉर्मल जालो, बेस्ट वखद. तो मागीर दुसऱ्या मनशाक सांगता, तो मागीर तिसऱ्या मनशाक सांगता. हें जनरेशन चालूच उरता. ते दर्शन ताका 10 वर्सां क्रॉस जातात, 8 ते 10 वर्स जातात. ते दर्शन ताका किडनीची प्रॉब्लेम जावपाक लागतात. एक किडनीची प्रॉब्लेम जाल्यार पॉपिनेस जाता, फेसाचेर कळटा, फेस तुगे टवटवीत उरना, मातशें रावणीश अशें जाता. क्लबिंग ऑफ लिवर एक नाट्य तर आसा पण अशी उरना. वेल्यान ताका हूक अशें येता, क्लब जाता, वेल्यान वयर येता, ते घुंवळ येता, स्वासोस्वास घेवपाक ताका त्रास जाता. चडाव तर चडलो
लस मारता जर तर मुतपाक गेलो तर तेन्ना मेटॅलिक वास येता कसो तरी मुतान आपल्या वासाक तेन्ना प्रिकॉशन घेवपाची अत्यंत गरज आसा. हांव वखदां हेची जे पळय आमचे मानेस्त्र बशी आसा पसून आनी टॉप लिडर्स फ्रॉम काणकोण हेणे हो प्रश्न आसता किडनीचो भयानक प्रश्न आसा खरी भयानक इट इज व्हेरी सिरियस इश्यू जेणे गोंया पसून खूब अशे पेशंट आसले पूण काणकोण आमचे भरपूर पेशंट आसात अजून पसून तेजें इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा आनी हेजे फुडें तुमी हेजेर विचार करून गव्हर्मेंटा कडेन तें मांडून इज गव्हर्मेंट नीड आसा कित्याक फायनान्स तर भरपूर लागतलो भायले डॉक्टर लागतले टीम आसतली जर तर तुमची गरज आसली हांव अवश्य आसता तुमचे बरोबर आनी इवन म्हणजे ऑफ टायमाचेर पसून तुमकां मदत करपाक येतो हांव एनी टायम रेडी आसा कित्याक म्हाका हेतूंच्यान कितें तरी कित्याक हांव त्या टिमी बरोबर आशिल्लो कितलेशी स्टडी केल्ली आसा त्या टिमी बरोबर आनी खूब अशें आसा सांगपा अशें पूण टायमाची लिमीट आशिल्ली सांगना आनी तुमी हांगा पयलो पत्रकार संघान म्हज्या सिस्टर एक खेप सत्कार केल्लो बरें काम करता हें करता म्हण एक पार्टीचेर तेणें म्हाका एक थापटच मारिल्लें आनी त्या हेणें जावन खूब अशें फुडें वता पत्रकार संघाचो हांव खूब ऋणी बी आसा ते खूब म्हाका मदत करतात म्हजी जी पळय मिडिया कडेन पावोवपाची म्हजी जे पळय मॅसेजी आसतात जे पळय कॅम्प आसता सगळे मॅसेजी म्हजी वेवस्थीत ते मिडिया कडेन पावयतात तेच खातीर हांव तेची खूब ऋणी आसा तूं म्हजी शांतपणान 2 शब्द आयकले अवेरनसाचे हेजे बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमी म्हजी टॉक्स करता थँक्यू. किडनी विशयाचेर रोगतज्ञ डॉक्टर रघुराम भट आमचे बरे आसात तांचेय ह्या वेळार हांगा भाशणांतले ताचो परिचय घेवपा खातीर हांव संजय कोमरपंत तांकां आमंत्रीत करता. श्री संजय बरोबर अचंबा मातशे मानादीक आनी मातशे सकयले मानादीक सगळ्यांक नमस्कार करता. गेल्या 30 वर्सां फाटीं किडनीचो जो त्रास जो काणकोणकारांक जातालो त्या संबंदान डॉक्टर अमन आनी आमी काणकोणच्या किडनी संबंदान जनजागृत करपाचें काम केल्लें आनी तेचे अध्यक्ष जातले ते RPS कोमरपंत मागीर तें काम जावपाक पडलें ना कारण वेगवेगळे फिल्डां आमी काम वचपाक लागले आनी तें काम आमी करूंक पावले ना. पूण काणकोणांत जेन्ना 167 जेन्ना किडनी पेशंट आसा आनी तांचे डायलिसीस जेन्ना घेता तेन्ना ही गंभीर गजाल अशी आमी परत एक फावट दिश्टी पडली. आमी पत्रकार ह्या नात्यान जेन्ना काणकोणच्या हॉस्पिटलांत भेट दिता डायलिसीस युनिटाक भेट दिता तेन्ना नेणटे भुरगे जे आयज डायलिसीस घेता थंय 17 वर्सांचे 18 वर्सांचे भुरगे तरणाटे जेन्ना डायलिसीस घेता तेन्ना दूख दिसता हे रोग जावपा फाटली किडनी फेलियर जावपा फाटली कारणां कितें कारण आनी अशे वेळाचेर आमकां परत एक फावट तो विशय तकल्यान घेतलो आनी आतां तो काम आमी करया अशें आमी धरलें आनी त्या निमतान आमी डॉक्टर धिलन दोतोरा कडेन परत आमी संपर्क सादलो आनी म्हणलें दोतोर आमकां हेचेर जनजागृती करपा निमतान आमकां हेचो किडनी संबंदाचो तज्ञ डॉक्टर आमकां मेळोवन दिवचो म्हणून आनी त्या निमतान आमकां रघुराम भट सर आयज मेळटा. आनीक प्रशांत बाबान आमकां खूब सांगलें जेन्ना काणकोण हॉस्पिटलांत जेन्ना भेट दिता तेन्ना वेगवेगळे प्रश्न आमकां उपस्थित जाता किडनी फेलियर जावपाचे विशय आमकां कळटा आनी ह्या नदरेंतल्यान डॉक्टर रघुराम भट आयज आमकां मार्गदर्शन करता. विक्टर हॉस्पिटलाचे तज्ञ डॉक्टर आसा चड वळख हांव सांगना प्रशांत बाबान खुबशें सांगलें आसा त्या संबंदांतली म्हायती आमकां दिल्ली आसा. आयज आमचे मदीं उपस्थित आसा डॉक्टर रघुराम भट तशेंच दोळ्यांचे दोतोर जे आसा त्या डॉक्टरान डॉक्टर देविका लवंदे ती विक्टर हॉस्पिटलाची काणकोणांत खूब कडेन तेणी कॅम्प घेतले आसा लोकांच्या काणकोणकारांचे दोळ्यांची समस्या पयस करपा निमतान तेंचें हांव स्वागत करता. डॉक्टर रघुराम भटाचें स्वागत करता. जे आमचे HR हॉस्पिटलाचे विक्टर हॉस्पिटलाचे HR डिपार्टमेंटाचे आमचे अक्षय कोचरेकर आसा तेंचें हांव स्वागत करता आनी डॉक्टर रघुराम भट सरा कडेन मागता की ताणें काणकोणकारांच्यो किडनी बरी उरपा जाल्यार आमी कितें करपाक शकतले ह्या संबंदान आपलें उलोवप करचें मागता डॉक्टर रघुराम भट सर. Good morning everyone. Thank you for having me here. I should thank Kanpur Patakar Sir and the people on the dais and off the dais. So when I am in OPD versus then first person Maka Kitap kidney problem. Okay. See there are Mr. Prashant has beautifully explained. So top to bottom, I think then he has made my job easier so that I don't have to rush from A to Z. So first thing is environmental factors. Okay, so the area and genetic factors, and the third is the food and
the disease nature. These things come into play and they lead to kidney disease. See, in Goa, Kanpur is the region where kidney problems are more. तशेंच सगळे स्टेटात एक एक गांव आसा, रिजन आसा. कारवार, कर्नाटका कारवार, महाराष्ट्र सिंधुदुर्ग, तमिळनाडू, अगेन the northern Kerala, Tamil Nadu, Golconda, Hyderabad, Andhra Pradesh, Golconda. So every state has its own area where kidney diseases are more common, and we call it as endemic nephropathy. The kidney problem because of that area, and even the Balkan, it is otherwise known as Balkan nephropathy in other area. Sri Lanka एक जागो आसा, आणि Mesoamerican, so America. So every area, every region, there is some disease factors which lead to kidney disease. So each state, each nation, they try to find out what is the cause. कित्याक तशें जाता म्हणून पळोवप, they have done many studies. थोडे postulates I can say. One is pesticides, in micro quantities. थोड़े to prevent their crop, agricultures, they use more pesticides. So that is one of the reasons. Second thing, they mycotoxins, fungus, that secretes थोडे substance secrete करता, mycotoxin म्हणता. That will be, slowly over a period of, it is not like आज घेतलो फाल्यां जालें, as he has rightly pointed out. आज घेवन even there are acute interstitial nephritis, chronic interstitial nephritis. It's a type of disease. It can happen after taking years together. So we have to be very careful about painkillers, other medicines, unwanted medicines. Next is the silica, which is dissolved in water. That is also postulated. So it's all postulations. Ultimately, we don't know the cause. Maybe only God knows. Okay. Now, next thing is how to detect kidney problem. So again, Prashant has beautifully narrated. Tiredness. So the symptoms can be divided into specific and non-specific. Okay. So non-specific means काय भी जाऊ शकतं, टायर्डनेस, giddiness, nausea, vomiting. ते नॉन-स्पेसिफिक म्हणतात. स्पेसिफिक म्हणल्यार रिलेटेड टू किडनी प्रॉब्लेम, लायक युरिनात झाग येवचे, मुतांत ब्लड येवचे, परतून स्टोन जावचे. सो दीज आर ऑल स्पेसिफिक. ओके. अगेन पांयां सुजन जावचे. इट्स ऑल स्पेक्ट्रम ऑफ सिम्पटम्स. नेक्स्ट इज इम्पॉर्टंट इज स्क्रीनिंग. स्क्रीनिंग म्हणल्यार एस्पेशली हाय रिस्क पेशंट्स like diabetes, hypertension, who had stone problems or who has kidney problems in the family, they should be high group risk, age, elderly, they should be high risk group. So त्यांका regularly blood, urine, ultrasound scan cover early. If you detect disease in early stage, then we can do something to prolong the, to postpone the end stage. And next is preventive aspect. See, the first is fluid. I mean, at least 2 liters of fluid you should normally give us to hydrate ourselves. So hydration, dehydration, this cycle continues, for longer term, and it causes kidney damage. So hydrate yourself 2 to 3 liters of water with water, and hydration should not include this glucose based sources like Coke, soda, or any sugar-based liquids. Then comes the diet. So avoid excess salt, control your diabetes, hypertension, regularly pressure BP check करो जाए, and pressure should be controlled. The next, anyway, for younger population, smoking is one factor which aggravates any health-related problem, including kidney problem. So
आयडेंटिफाय द रिस्क फॅक्टर अँड ट्रीट अकॉर्डिंगली. कित्याक म्हणल्यार हे हितून एक स्पेसिफीक काय आसा म्हणल्यार तेंगेले किडनी हॅज गॉट मायक्रो युनिट ग्लॉमरस म्हणटात, तेजे नंतर ट्युब्युल्स आसा. युजली ग्लॉमरस इन्वॉल्व जाता हिंगा हे किडनी प्रॉब्लमाक काणकोण रिलेटेड किडनी प्रॉब्लम. The tubules, they get involved, so they will not develop BP, they will not, their urine will be bland, urine काय protein काय दिसना, blood components काय दिसना, kidney slowly the size shrinks जाता, तस म्हणून regularly चड करीत रावता. So I think that ends my talk. So thank you once again for थँक्यू डॉक्टर. तुम्ही ह्या वेळार मोलादीक मार्गदर्शन केल्याबद्दल काणकोण पत्रकार संघातर्फे आम्ही तुमच्या लागीं आसा. ह्या वेळार सत्कार काणकोणाक ज्या दोतोरांनी काणकोणची आरोग्य संपदा सांबाळली अशा डॉक्टरांचो आनी जे आतांय योगदान दितात अशा डॉक्टरांचो 7 डॉक्टरांचो आतां सन्मान जावपाचो आसा. ह्या वेळार हांव संजय कुंकण तांकां विनंती करता की सगळ्या डॉक्टरांचो सत्कार मुर्तीचो थोडक्यात परिचय करचो. डॉक्टर धिलन देसाय. डॉक्टर धिलन देसायान पयलीं काणकोणाक जे मॅटर्निटी हॉस्पिटल सुरू केलें, बाळंतिणीचें हॉस्पिटल सुरू करपाचो मान डॉक्टर धिलन देसाय वयता. आनी तेचे कडेन जे जे प्रॅक्टीस करता डॉक्टर प्रॅक्टीस करता त्या डॉक्टरांनी मागीर आपली म्हूण स्वताची हॉस्पिटल सुरू केलें. आनीक काणकोणकारांक एक सुविधा दिली डॉक्टर आमचे धिलन देसायान. आनी डॉक्टर धिलन देसाय जे आसा सर्गेस्त डॉक्टर एलिझाबेथ ट्रस्टाचे संस्थापक अध्यक्ष आसून जे काणकोणची भुरगे गरीब घराण्यांतली भुरगीं जे दोतोर जावपाक सोदता अशे भुरग्यांक डॉक्टर धिलन देसायाचे खूब पाठबळ मेळ्ळें आसा. आर्थीक मदत दिता आसतना एलिझाबेथ ट्रस्टाचे वतीन मदत दिता आसतना आपल्या स्वताची खर्चांनी ताणें मदत दिल्ली आसा. आनीक गरीबांतले गरीब भुरगे दोतोर जावचो हो ज्या ज्या टायमार ताका गरीबांतले गरीब भुरगीं ताका वचून मेळ्ळे, ताची फॅमिली वचून मेळ्ळी, त्या भुरग्यांक ताणें सदांच सहकार्य केल्लें आसा. आनीक दोतोराची घराण्यांकच जे तेजे बापूय धरा किंवा तेजे घरकान्न धरा दोतोर जाल्ले आसा. आनी तांकांय दिसलें की गरीबांतले गरीब भुरगे दोतोर जावचे, आमी जे दोतोर जाले तशें तेय दोतोर जावचे अशें म्हूण ताणें इत्सा बाळगिली. आनी त्याच निमतान आयज आमी तेचो सत्कार करता. सगळ्यांची वळख थोडक्यात करपा खातीर पयले सुवातेर हांव डॉक्टर धिलन देसायाची वळख करून दिली. तेचे फाटल्यान आमचे डॉक्टर मारियान कुरे दोतोर ह्याच स्कुलान शिकताले, मल्लिकार्जुन स्कुलान शिकताले. आनीक दोतोर ह्या स्कुलान शिकता आसतना बरो विद्यार्थी म्हूण ताका भांगरा पदकूय फावो जाल्लें आसा. दोतोर बरो डॉक्टर तसो शिस्तीचो दोतोर म्हूण ताका वळखता. आनीक दोतोरकी पेशा करता आसतना ते बरे फुटबॉल प्लेयर म्हूण तेंची नामना आसा. डॉक्टर सदानंद प्रभू जे चावडेर आपल्या स्वताच्या वाड वडिलांच्या जाग्यारच आपल्या क्लिनीक चलयता. तंबाखू पासून जी जे दुयेंस जाता, कॅन्सर जाता, वेगवेगळे दुयेंस जाता, वेगवेगळे अवयवांक शरिराच्या अवयवांक दुखापत जाता, अशें त्या वेळाचेर तंबाखूचे व्यसना पासून दुसऱ्यांक पयस करपा निमतान ते जनजागृती करता. आनीक सदा दोतोराचे एक इंजेक्शन जेन्ना पेशंटाक पडटा तेन्ना पेशंट बरो जाता अशें सदांच ज्या ज्या पेशंटाची म्हणणी आसा. डॉक्टर रमण प्रभुगांवकर आमी कोदळ सांगल्या भशेन आमी 30 वर्सां फाटीं किडनीच्या पेशंटाचे खातीर आमी जनजागृती केल्ली. डॉक्टर सोमनाथ पेरणी हेचे बराबर हांव सुद्दां भोंवलां. भद्रावती प्रशांत बाबान सांगता तशें वेगवेगळ्या गांवांनी भोंवन आमी सर्वे केल्ली आनी लास्टाक तेचो रिपोर्ट आमी काडलो की कांय आमची उदका मदीं जी शार जे आसा, शिशे जे आसा, लीड जे आसा ते चड आसा, अशी वेगवेगळे कारणां आसा. त्या कारणां संबंदान त्या टायमार आमी म्हायती घेतली आनी त्या टायमार डॉक्टर अमन दोतोरान आमकां खूब सहकार्य केल्लें. अमन दोतोर आज काणकोणाक आपली क्लिनीक चलयता आसतना मडगांवच्या मदर केअर हॉस्पिटलांत आपली सेवा दिता. त्याय संबंदान ते आयज तेचो आमी भोवमान करता. डॉक्टर रघुराम भट आयताच आमकां जे किडनी संबंदान ताणें म्हायती दिली ते अपोलो विक्टर हॉस्पिटलाचे तज्ञ डॉक्टर आसा त्यांचे आयज आमी हांगा सत्कार करपाचे आसा.
डॉक्टर देविका लवंदे जी विठ्ठल हॉस्पिटलाची डॉक्टर आसा. दोळ्यांची शिबिरां जी काणकोणांत जाली ती शिबिरां फुकट तेणें आपली सेवा दिल्ली आसा. आनीक ज्या गरजू मनशाक पेशंटाक वखलां जाय ती वखलांय दिवपाचें तेणें काम केल्लें आसा. ही शॉर्टकट वळख हांव सांगता आसतना डॉक्टर आनंद सावंत जे आसा ते आयज जरी जाणटे जरी जाले जाल्यार त्या डॉक्टर आनंद सावंताचो आमी काणकोण हॉस्पिटलांत 40 वर्सां फाटीं काणकोणच्या नागरिकांनी डॉक्टर सावंताचो सत्कार केल्लो. आनी हांव त्या टायमार ल्हान जरी आसलो जाल्यार डॉक्टर सावंत हे काणकोणकारां खातीर एक मोठें नांव जावन त्या टायमार जावन गेल्लें. सरकारी हॉस्पिटलांत कोण वचपाक सोदनासले पूण डॉक्टर सावंत जेन्ना त्या सरकारी हॉस्पिटलांत वतालो तेन्ना डॉक्टर सावंता लागून काणकोणच्या हॉस्पिटलांतली नामना चडांत चड करताली. काणकोणकारां म्हणटाली की सदांच काणकोणाक सगळां म्हणटाले पूण जेन्ना डॉक्टर सावंत जेन्ना काणकोणच्या हॉस्पिटलांत वता तेन्ना सगळीं केन्ना जालेंच ना. पूण ज्या टायमार काणकोणच्या हॉस्पिटलांत भरपूर सुविधा मेळना तेन्ना काणकोणकारांनी ते जाग्यार हाडपा खातीर उपोशण केल्लें आसा. आनी जे डॉक्टर सारकी लोकांची सेवा करना सरकाराचें जाग येना तेन्ना आमी उपोशण करून सरकाराक जाग हाडपाचें काम केल्लें आसा. अशे डॉक्टर आमचे आनंद सावंत दोतोरान आमकां खूब सहकार्य केल्लें आसा. आयज जरी जाणटी पिरायेक जर ते आसले जाल्यार सुद्दां तांची कॉन्टॅक्ट करून आमी तांकां मुद्दम परत एक फावट काणकोण पत्रकार संघा वतीन तांचें भोवमान करया अशें आमी चिंतलें. मलेरिया डिपार्टमेंट ते पळयताले. मलेरिया डिपार्टमेंट पळयता आसतना चडांत चड मलेरियाचें निर्मुलन कशें जावचें ह्या संबंदान काम केल्लें आसा. एक खास दोतोर सगळ्यांक सहकार्य करपी आनीक सगळ्यांक आपली सहकार्य दिवपी असो दोतोराचो आमी भोवमान करता. हो भोवमान आमी ज्या 7 दोतोरांक भोवमान करता तेन्ना आमी काणकोण पत्रकार संघाकय तोच भोवमान फावो जाता. कारण ह्या दोतोरांचे आमी भोवमान करतले तो भोवमान आमकां फावो जाता अशें आमी मानता. ह्या दोतोरांनी आमकां आयज आमच्या उतरांत मान दिवन सत्कार घेवपा खातीर मुद्दम हजर रावले. त्या खातीर ह्या सगळ्या दोतोरांचे हांव उपकारी मानता आनी तांकां बरी भलायकी मेळो अशें मागून सगळे दोतोरांचे उपकार मानून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी पयले सुवातेर आमच्या अर्चन बाब ह्या प्रमाणे आमच्या सत्काराक सुरवात जातली. अर्चन बाबा कडेन अर्चन बाबान फुडली सुत्रां स्विकार. सगळ्या दोतोरांचो परिचय आनी वळख आनी तेंचें योगदान ताचे बद्दल म्हायती संजय वरपदान दिली आसा. त्या वेळार सत्काराक सुरवात करता. आयच्या सत्कार मुर्ती पैकी डॉक्टर आनंद सावंत हांचो सगळ्यांत पयलीं सन्मान जातलो. काणकोणचे मामलेदार मनोज कोरगांवकर हांचे हस्तुकीं
आणि हांगा म्हाका सत्कार केले बद्दल अपुराशन करता अत्यंत आभारी आसा. थँक्यू. माझे वेले मानेस एर मानेस सगळे जाणटे नेणटे म्हणजे आमी सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. पयली सुवातेर आमचो म्हजो सत्कार सुवाळो घडोवन हाडलो हाजे बद्दल हांव काणकोण पत्रकार संघाचे मना काळजांतल्यान आभार उपकार आठयता. काणकोण जाण कोण अशें काणकोणाची परिस्थिती जाल्ली. करमल घाटाक लागून मूळ मुख्य वाठारा पासून आमी पयस धुकळ्ळे गेले. गोंयचें एक शेवटाचें टॉप, एक उपेक्षीत वाठार, एक दुर्लक्षीत वाठार अशी आनी साधन सुविधांचो कंप्लीट अभाव अशीच काणकोणची वळख आशिल्ली. जरी काणकोणची वळख अशी आसली तरी शैक्षणीक मळाचेर जावं सांस्कृतीक मळाचेर काणकोणांतल्यान उबी जाल्ले कितलींशींच व्यक्तिमत्वां गोंयानच न्ही जगान पळयली. पयलो IAS ऑफिसर गोंयचो प्रल्हाद प्रभुदेसाय हो काणकोणचो, जो लोलये गांवाचो, म्हज्या गांवाचो. दोतोर बाबू देसाय, दोतोर मनोहर प्रभुदेसाय, दोतोर सोमनाथ नायक हांचे सारके नामवंत दोतोर काणकोणान तयार केले, जे इंग्लंड अमेरिका सारके जाग्यांनी कार्यरत आसात. हें जरी जालें तरी आरोग्य सुविधांचो अभाव, बाकीच्या सुविधांचो अभाव हो सदांच काणकोणकारांक जाणवतालो. आनी ज्या जाग्यार साधन सुविधा ना किंवा आरोग्याच्यो पूर्ण सुविधा ना त्या गांवगिऱ्या जागेर प्रॅक्टीस करची अशी म्हज्या बापायची आत्यंतीक इच्छा आशिल्ली. आनी ताकाच लागून हांवें काणकोण प्रॅक्टीस सुरू करपाचो निर्णय घेतलो. क्लिनीक सेट करपाची वेवस्था म्हज्या दोनी भावांनी केली आनी 1 नोव्हेंबर 1996 दिसाक हांवें म्हजी प्रॅक्टीस सुरू केली. सुरवातीच्या काळार दोतोर दिल्लनबाब, दोतोर ढवळीकर हांणी म्हाका खूब सपोर्ट केलो. तशेंच डॉक्टर सदा, डॉक्टर मारियान, डॉक्टर अय्या, डॉक्टर शाबा हांणी म्हाका खूब सहयोग केलो, आतांय करत आसात. तांचो हांव सामको मना काळजांतल्यान उपकारी आसा. हांव आतां म्हाका भाशण करपाची नाशिल्ली, म्हजी तयारी ना आनी म्हाका म्हाजे वयल्यान आतां भाशण करपाची संवय ना. काल म्हाका संजयान आनी धीरजान फोर्स केल्ल्या बद्दल म्हाका खंयच्याय माचयेर उबो रावन 1 वर खंयच्याय विशयाचेर उलोवपाची राजकीय कसब अजून तरी म्हज्या हातूंक तयार जाल्ली ना, म्हणून ताका लागून हांव मातसो अडखळटलो किंवा कितें. सो तुमी ताजें मातशें मानून घेवचें. जर बाकीच्या दोतोरां बद्दल हांव म्हणना, पूण जेन्ना म्हजो सत्कार जालो तर म्हाका इतलें विचारचें म्हाका दिसता मनाक की सत्कारा योग्य म्हजें योगदान आसा काय कितें. म्हाका दिसना म्हज्या मनाक की हांव इतलें सत्कार करपाक इतलें योगदान काणकोणा खातीर दिल्लें आसा. आनी जरी इल्लेशें कुस्कुटाय इतलें योगदान हांवें दिल्लें जाल्यार सुद्दां काणकोणान इन रिटर्न ताजे बदला जें म्हाका दिलां, म्हाका नांव दिलां, मान दिलां, म्हाका जोड दिला, म्हाका सूख दिला, म्हाका समाधान दिला. आनी हें हांव सदां उतरान एक्सप्रेस करूं शकना, सांगूं शकना. काणकोणकारांचे उपकार म्हज्या मनांत सदांच मर्त बसून आसतले. खरें सत्कारा योग्य योगदान जर कोणाचें आसत जाल्यार आमच्या पत्रकार बंधूंचें आसा, आमच्या पत्रकार मित्रांचें आसा. काणकोण पत्रकार संघ हो जो आसा, जो पत्रकारांनी, आमच्या पत्रकार बंधूंनी जो पत्रकार संघ केला, ते सगळे म्हजे वैयक्तीक मित्र जावन आसात. काणकोणच्या उदरगती खातीर ते झगडत आसात.
काणकोणचेर अन्याय जाल्यार ते पेटून उठतात. काणकोणची उदरगती खातीर ताणें कितलीशीं आंदोलनां भितर भाग घेतिल्लो आसा, आंदोलनां सुरू केल्लीं आसात, आंदोलनां यशस्वी करून ताणें ती तडी केल्ली आसा. तांणी आमच्या काळजांत ही जी वात पेटयला ती अखंड म्हज्या मनाक तिवत उरतली इतलें हांव तांकां सांगूंक सोदतां. सर्वेपि सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामया. देवा कडेन मागणें तुमकां सगळ्यांक बरो दीस दिवचो, बरें आयुश्य दिवचें, बरें आरोग्य दिवचें. आमच्या सारकिल्यांची गरज तुमकां पडची न्ही अशें हांव मागतां. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोमाता. सगळे मानेस आणि सगळे सिनियर डॉक्टर तुका म्हजो येवकार. हांव काणकोण पत्रकार संघाचे धन्यवाद मागता की ताणें म्हजो सत्कार केलो. म्हाका हे लायकीचे समजले की सत्कार करपा सारकें. एक्चुली काणकोण हांवें म्हजें काम जस्ट स्टार्ट केलां. हांव मूळ सांखळेचें, बट म्हाका ल्हानपणा पासून काणकोणची ओड आशिल्ली. कित्याक म्हणल्यार म्हजी आत्या काणकोणची. सो म्हाका सदांच दिसतालें की काणकोण रावपाक वचचें, थोडे दीस स्पेंड करचे. बट तशें केन्नाच जावना. 1-2 दीस रावताले परत वताले. सो आतां अशें म्हाका तो चान्स मेळ्ळो थ्रू विक्टर हॉस्पिटल काणकोणकारांक तुमकां सर्व करपाक, आमच्या पेशंटांक चॅक करपाक. सो हांव एक रेटिना स्पेशलिस्ट, हांव एक आय स्पेशलिस्टूय. बट मेन आमी हांगा जे कॅम्प स्टार्ट केल्या दॅट इज टू स्क्रीन डायबेटीक पेशंट्स. सो एट अ अर्ली स्टेज. सो डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणून एक दुयेंस आसा. सो डायबेटीज जेन्ना चड वाडटा तेन्ना इट एफेक्ट्स रेटिना एज वेल एज इट एफेक्ट्स किडनीज ऑल्सो. सो अशा पेशंटांक आमी अर्ली स्टेजान जर डायग्नोज केली एट अ अर्ली स्टेज देन वी आर एबल टू प्रिवेंट ब्लायंडनेस इन देम. सो तांकां अंधत्व जावपा पासून आमी प्रिवेंट करपाक सोदता. सो ताका लागून आमी कॅम्प स्टार्ट केल्या काणकोण. सो हांवें जस्ट म्हजें काम स्टार्ट केलां आनी म्हाका दिसता म्हाका बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळा काणकोणकारां कडल्यान. हांव अशेंच तुमचे लागीं मागणी करता की फ्युचराकूय आमी जेन्ना कॅम्प करता तेन्ना आमकां बरो प्रतिसाद दिवचो. थँक्यू. किडनी समस्येचेर हांगा मार्गदर्शन केलें श्री प्रशांत होलकार हांकां आमी काणकोण पत्रकार संघाच्या वतीन एक स्मृतीचिन्ह भेटोवप करतात. नगराध्यक्ष सारा देसाय हांकां विनंती आसा की तांणी तांकां स्मृतीचिन्ह भेटोवचें. अक्षय कुत्रेकर हांगा उपस्थित आसात. तांणी आमचे ल्हानशी भेट स्विकारची. कार्यक्रम वाढत गेलो. आपत्कालीन वेवस्था आमची मदीं आसा. आपत्कालीन वेवस्थेची तांकां चिंता आसा. तशें दोगूय आमचे मदीं आसात. पूण ते एकलोच भाशण करूं सोदता, कोण भाशण करूं सोदता खबर ना. म्हणून ताच्या वतीन हांव काणकोणचे मामलेदार पोमानेस्कर मनोज गांवकर आनी आपले उलोवप करचें. नमस्कार. मागीर बद्दल सगळे डेप्युटी कलेक्टर, काणकोण पत्रकार संघाचे सगळे पदाधिकारी तसेच माझ्या मुखार जे बसलेले आसा सगळे सिनियर डॉक्टर्स, आज जेंचो सत्कार जाला. सो म्हाका एक अभिमान दिसता की तेंचो सगळ्यां दुसऱ्यांचो सत्कार म्हाज्या हातान जाला. बिकॉज खंय तरी एक समाजान तेंची आज देख घेतलेली तेंची दे हॅव टेकन नोट ऑफ देअर वर्क वॉट दे हॅव डेडिकेटेड. तेंच्यांनी सोसायटी खातीर समाजा खातीर कितें तरी आज केल्लें आसा तेची नोंद आज ह्या काणकोण पत्रकार संघान घेतलेली आसा. सो पयले सुवातेर हांव जे सत्कार मूर्ती आसा तांकां एक शुभेच्छा दिता. आनी तेंचे फुडले जे तेंची जी समाजा खातीर दोतोर म्हणून तेंचे जे समाजा खातीर कार्य आसा तें व्हड आसा. कारण दोतोर म्हटलें की आमी देव आनी देवा फाटल्यान दोतोर अशें मानता. कारण दोतोरा शिवाय कांय जायना. आनी आमी कितले तरी बरें नासले ते जाल्यार दोतोरान जर आमकां हात लायलो जाल्यार आमकां एक वेगळें फील जाता. दोतोरान जर आमकां सांगलें बाबा हें घेवप प्रिकॉशन घेवप. सो आज पत्रकार संघ हेंच्यांनी
एक बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. कारण खुबश्यो गोष्टी आज पत्रकारा भितर जे पत्रकार आसा ते सगळे म्हजे बरे मित्र आसा कारण तेंच्यांनी भविश्यांत पयलीं स्वाधीन म्हटल्यार कितें जर व्हडलो मोग केलो जाल्यार हो मामलेदार आसल्यार कांय जाना तशें. सो जर आतां देविकान म्हटलां तशें की काणकोणकारा बद्दल गेली हांव जवळ जवळ 2-2.5 वर्सां ह्या काणकोणांत सर्वीस करता आनी मध्ये कांय इलेक्शना खातीर 4.5 म्हयने हांव म्हापसा ट्रान्सफर जालो आनी परत आज म्हाका मल्लिकार्जुनाचे कृपेन परत काणकोणकारांची सेवा करपाक एक भाग्य मेळ्ळा. सो आज म्हाजीरूय बसपाचें भाग्य आज पत्रकार संघान दिल्लें आसा. सो चड वेळ घेना कारण ऑलरेडी 12:30 जाल्ले आसा. खुबशीं भुरगीं हांगासर बसलीं आसा. आज तुमी सगळ्यांनी पयलें आसा की प्रत्येक जे कार्य करता ते जावं स्कुलान जावं खंयसरूय जाय खंयच्या माध्यमांतल्यान जावं खंयच्याच फिल्डान जावं जर खंयच्याच संस्थेन खंयचेच एक हें आसा संस्था तेणी जर तुमचे कार्याची जर नोंद घेतली जाल्यार एक वेगळो असो अभिमान निर्माण जाता. प्रत्येकाक एक सेवा त्या समाजा खातीर कितें तरी दिवचें अशें दिसता. आज सगळे दोतोर आसा तेंच्यान प्रत्येकान म्हणटा आपापली सेवा दोतोर हांगा आतां म्हटलां की आपल्याक कितें केलां आपल्याक खबर ना बट इट नॉट डेर. आज समाजान खंय तरी तुमच्या कार्याची नोंद घेतल्या तुमी कितें केलां तुमी बरें केलां तेजी आज काणकोण पत्रकार संघान तेंचो तुमकां मान दिलो असो ते बारीकशे एक श्रीफळ जावन टोकन ऑफ लव वॉट एवर दे हॅव गिवन यू इट इज एक वेगळो तुमच्या मना भितर वेगळो समाजा भितर एक निर्माण केल्लो आसा. पत्रकारितेचेर येता आसतना म्हाका इतलें सांगचें दिसता की म्हाजे पत्रकार जे भाव म्हजे फ्रेंड्स आसा हांगासर सगळे बसले आसा ज्या दिसा हांव हांगासर जॉयन जालो त्या दिसाच्यान आज तेंच्यांनी म्हाका खुबशी मदत केल्या. तेंच्या शिवाय खंयच्याच तालुक्यात खंयचेंच कार्य करप हें व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक तें जाता तुमची बरी आसा ते सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतले वायट आसा ते तुमचे हाडटले. आनी पत्रकारिता म्हटल्यार की रिपोर्टाचें एक काम आसा की त्या एक बाबा कितें वायट घडलें जाल्यार त्या मनशाक विचारप ताका सांगप बाबा अशें अशें जालां हें सारकें आसा आनी तितलें खरेंपण जाणप. आनी हें आयज काणकोण जे पत्रकार आसा तेंच्यांनी खूब आपली जी हें आसा पळय मिन्स तेंच्या भितर जे पत्रकारी करतना जे गुण पत्रकारां भितर आसपाक जाय रिपोर्टर ते सगळे तेंच्यांनी मानलेले आसा. कारण जेन्ना खंय आमी कितें घडटा तेन्ना ते खरेची किंवा खोटेची शहानिशा करता ते व्हेरीफाय ते फॅक्ट्स ते क्लॅरिफाय फ्रॉम अस आमच्या कडेन येता बसता उलयता सगळें अशें कित्या खातीर जावं ना कितें जावपाक शकता. सो वॉट मेजर्स वी कॅन टेक टू एवॉयड बाकीच्यो गोश्टी करपा खातीर हे सगळ्यो करता आसतना ते आमच्या कडेन करतात बाकीच्यो मागीर पेपराचेर. सो आय एम नॉट सेईंग दॅट की तेंच्यांनी करचें न्ही पूण जेन्ना एक पत्रकार म्हटलो काय एक तेंचें लिखाण जें आसा हे मनशाक घडोवपाकूय शकता आनी वाटूय लावपाक शकता. सो जर घडयतलो जाल्यार समाजाची प्रत्येक कितें तेच्या कडेन आपूण पावपाक जाय त्यो गोश्टी करपाक. आनी खऱ्यांनी हांव आयज परत एकदां तांकां अभिनंदन करता तेंचें पत्रकार संघाचें काणकोण कारण तेंच्यांनी एक वेगळो पायंडा घातलेलो आसा. ते हेजे पयलीं करता आसतले बट एक वेगळो आज किडनी पेशंटा बद्दल अवेरनेस वेगळे वेगळे डॉक्टर हाडले हांगासर तेंचे कडेन तेजो टॉक जालो तेंचें भाशण जालें. जे सिनियर डॉक्टर्स आहा तेंचे आज सत्कार केलो तांकांय दिसलें समाजान आपल्या कार्याची कितें तरी आयज देख घेतलेल्या कार्याचे आयज दे हॅव रिकॉग्नायज बाय दीस कमिटी पत्रकार संघान. सो अशेंच तुमचें कार्य जें आसा तें मुखार व्हरचें सदैव आमच्या सारकेल्या सरकारी नोकर वी आर ब्युरोक्रॉट्स आमचें कितें चुकता हें तुमी आमकां दाखोवन दिवचें आनी आमकां मुखार व्हरपाक जर आमी कितें करता मे बी वी आर नॉट सेईंग वी आर 100% करेक्ट आमच्या कडेन खंय तरी चुकता कित्याक एक समाजाचो घटक जर ताका चालवपाक येवपाक तुज्या कडेन इंटरव्यू जावपाक शकता. सो हांव इतलेंच मागता की पत्रकार संघान आपलें कार्य अशें सतत चालू दवरचें आनी आयज म्हजे सगळ्यांक शुभेच्छा आनी म्हाका हांगासर आयज म्हाजी राखून एक मान दिल्या बद्दल हांव तुमचे धन्यवाद उलयता. थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं सर. आता ह्या कार्यक्रमाचे नगराध्यक्ष सारा देसाय आणि आमकां ह्या वेळार तुमी आपले उलोवप काणकोणच्या मामलेदार मनोज कोगावकर सर तसेच डेप्युटी कलेक्टर मथुर नार्वेकर पत्रकार संघाचे मानेस्त टिचर प्रिन्सिपल आनी करिना आमचे सरकार मुर्तीचे बसले स्टुडंट
जालो आसा आनी स्कूल बी सुटपाचो टायम जालो आसा. हांव लकीस्ट म्हणटा कित्याक म्हाज्या हातीन तुमचो व्हडल्या डॉक्टराचो सत्कार जालो आसा. तशेंच कित्याक तुमी ज्या टायमार शिकला त्या टायमार एक रस्त्यांनी सारकी नासले, गाडी नासली हुंच्यान मडगांव वचपाक, त्या टायमार तुमी शिकले आनी डॉक्टर जाले आनी आयज तुमकां भोवमान तुमचो जाला आनी लोकां खातीर तुमी खुबशें काम केलें आसतलें. अशेंच आजुनूय तुमकां काम करपाक बरें देव दीस दिवं अशें देवा कडेन मागता. आनीक पत्रकार संघाक थँक्यू म्हणटा म्हाका हिंगा आपयलो. तुमचं तुम्ही जे काम करतात, जे लोकमान्य टिळकांचो स्टार्ट केल्लो केसरी आनी मराठा न्यूज पेपरा थ्रू तुमी त्या थोडेशे पत्रकार जे आसा त्याच हेचेर आपले पोट भरता आनी असले जाग्यार वयता ज्या जाग्यार वचपासून डेंजर आसा त्या जाग्यार वचून आमकां न्यूज दिता, पेपरार हाडटा. म्हणून तुमकां थँक्यू म्हणटा. दुसऱ्या वेळार केन्ना एकच रिक्वेस्ट करपाक सोदता जाल्यार मनशाक आपल्यालेंच नांव व्हड आसता, बट जेन्ना तुमी कितें रिपोर्ट पेपराचेर न्यूज हाडटा ती सारकी दोनी बाजून हें करपाची, दोनी बाजून पळोवपाची. एकच बाजू पळोवन तुमी केन्नाच न्यूज पेपरार ती हाडपाना, दोनी बाजू हाडपाची आनी खरें कितें आसा तें हाडपाचें हें तुमकां रिक्वेस्ट करता. आनीक थँक्यू म्हणटा. अशेंच तुमी मुखार सरून वेगवेगळे प्रोग्राम करून वेगवेगळे हेचे नांवां लोकांचे सत्कार करून अशें देव तुमकां ताकद दिवं, आरोग्य दिवं. आनीक म्हाका आपल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं. काणकोणच्या विकासा खातीर तुमचें योगदान अशेंच फुडें चलूं. प्रमुख पावणे आनीक विशेश वेळे आमकां स्पेसिफीन भेटोवपा खातीर हांव काणकोण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष भवेश बोरकार विनंती करता की तांणी अध्यक्ष स्पेसिफीक केन्ना भेटून आजच्या कार्यक्रमाचे मुख्य देसाई आभार प्रदर्शन करपा खातीर श्री सुभाष माले हांकां आपयता. श्री सुभाष माले. कार्यक्रम संपण्याच्या दिशेने वाटचाल करीत आहे आणि सर्वांची कृतज्ञता व्यक्त करण्यासाठी मी इथं उभा आहे. पहिल्यापासून हा कार्यक्रम आयोजित करण्यासाठी सर्व प्रकारची मदत सेंट्रल प्रमोटर संस्थेचे चेअरमॅन शंभानाई देसाई, त्याचप्रमाणे संस्थेची कार्यकारिणी तसेच श्री मल्लिकार्जुन विद्यालयाचे मुख्याध्यापिका, श्री मल्लिकार्जुन विद्यालयाचे प्राचार्य व अध्यापक वर्ग यांचे बहुमूल्य सहकार मला लाभले, त्याबद्दल आम्ही त्यांचे आभार व्यक्त करतो. त्याचप्रमाणे गौरवमूर्ती, कारण हा उत्सव आयोजित करण्यासाठी सगळी मूर्ती पाहिजे होत्या आणि त्या गौरवमूर्ती ज्या आहेत त्या सर्वांचे आम्ही काणकोण पत्रकार संघाच्या वतीनं आभार मानतो. त्यामध्ये आहेत डॉक्टर आनंद सावंत, डॉक्टर विक्रम भट, दिल्लन देसाई, डॉक्टर मारिया कुर्रेया, डॉक्टर देविका लवंदे, डॉक्टर अमन प्रभुगावकर, सदानंद प्रभू, डॉक्टर सदानंद प्रभू यांचे आम्ही काणकोण पत्रकार संघातर्फे आभार व्यक्त करतो. त्याचप्रमाणे आमच्या विनंतीला मान देऊन आजच्या कार्यक्रमाला प्रमुख पाहुण्या म्हणून कानपूरच्या प्रथम नागरिका सारा नाईक देसाई यांचे आम्ही आभार मानतो. त्याचप्रकारे या कार्यक्रमाला आमंत्रित पाहुणे म्हणून कानपूरचे उपजिल्हाधिकारी मधु नार्वेकर, त्याचप्रमाणे मामलेदार मनोज कोरगावकर यांनी आमचं आमंत्रण स्वीकारून त्यांनी कार्यक्रमाची शोभा वाढवली, त्याबद्दल त्यांचे आभार. व्यासपीठावर उपस्थित श्री मल्लिकार्जुन विद्यालयाच्या मुख्याध्यापिका वर्षा नायगावकर यांचे आम्ही आभार. तसेच हा कार्यक्रम आयोजित करण्यासाठी आमच्या कानपूरमधील काही हितचिंतकांनी ठिकाणी आम्हाला सहकार्य केलेलं आहे, त्यांचे आम्ही या प्रसंगी आभार मानतो. आणि असंच कानपूर पत्रकार संघाला तुम्ही कार्यक्रम आयोजित करण्यासाठी मदत करा, सहकार्य करा अशी अपेक्षा
व्यक्त